मिटींग आसली कावंसिलाची आनी ते मिटींगेक आमचे चौदा विशय आसले. आमच्यो कमिटी आसल्यो काडपाच्यो, तेजे चेअरमॅन काडपाचे आसले कमिटीचे, ज्यो आमच्यो सब्जेक्ट कमिटी आसता तेजे मेन मेन अशें मेन अशें कांय ना, सगळे तशेंच सेम हें आसलें. आनी तितून एक आसलो आमचो चार पोस्ट एक आमचे अर्नेस केसीचे भरपाचे आसले, ते आमी चार पोस्ट भरले. मागीर तितून एक ओडोपीचो एक आसलो. ओडोपी म्हणल्यार ते फाटल्या दिसांनी एक मिटींग जाल्ली, तेंच्यानी आमकां आपयले चेअरपर्सन आनी सीओ आनी इंजिनियर आमी गेल्ले ओडोपीचे मिटींगेक. ते मिटींगेक कितें कितें थंय उलयलां तें आमी आमकां कावन्सिलरांक सांगपाक जातलें. म्हणून आयज आमी ती रेझोल्युशन कितें घेतलें आतां. आतां रेझोल्युशन म्हणजे प्रत्येक कावन्सिलरान आपल्या वॉर्डान त्या प्लॅनाचेर ओडोपी प्लॅनाचेर कितें कितें घालपाक जाय, कितें कितें ना जें एक्झिस्टींग आतां आसा तें घालपाक जाय, आनी कितें एक्स्ट्रा घालपाक जाय, रोड खंयचे तर दाखोवपाक जाय, हें प्रत्येकान हें करचें, रेडी करचें आनी आमगेलें दिवचें. हें मेन हें तेजेर आमी आनी एक मिटींग आसतली. ते मिटींगे मागीर ते फायनल करतले आनी पी डी एक धाडटले. वॉर्डिंगाचेर एक प्रस्न ना ना ते हेचेर म्हणजे ते टर्नार पळय कोण लायता, जे टर्नार लायतात ते आनी बस स्टँडार जे अळशीक दिसता ते तेजेर एक मातशें उलोवणें जालें की ते लावपाक दिवचे न्हू, किंवा पळोवन दिवचें म्हणून सारकें हें करून शिस्तीन लावपाक दिवचें म्हणून लायता, परमिशन कोण घेवन लायता जाल्यार शिस्तीन लावचें. कन्स्ट्रक्शनाचे म्हणजे आतां उडपी प्लॅना भितर दिल्ले की कांय जाग्यार आमच्यो मुन्सिपाल्टीचे लँड आसा, म्हणजे कांय भरपूर वर्सां पयलीं जर आफ्रामेत म्हणून आमच्या थंय सांताक्रूज सगळें आफ्रामेत म्हणून मुन्सिपाल्टीची प्रॉपर्टी म्हणटात. आमी एक्चुअली कितें आसा, आतां इतली वर्सां त्या लोकांनी तें सगळें एक्वायर करून मोकळें जालें, पूण आतां विशय येता तेजेर कोणी उलयता ते मुन्सिपाल्टीची प्रॉपर्टी हें प्रॉपर्टी तें म्हणून ते तेजेर एक ओडोपीचे त्या टायमार ते एक उलोवणी जाली की ते आमची प्रॉपर्टी ते आमची घालून घेवच्यो म्हणून तिचो ओडोपी.